Leviticus chapter 26 verse 9. हांव तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट घालतलो आनी हांव तुमकां फळां बरीत करतलो. तुमची संतत वाडयतलो आनी हांवें तुमचे कडेन केल्लो सल्लो तीर सांबाळतलो. Leviticus chapter 26 verse 10. तुमच्या काना खातीर तुमी जमा केल्ली आदल्या वर्साची दानी इतली आसतली की नव्या दानयेक जागो करून दिवचे खातीर पोरणी उडोवची पडटली. Proverbs chapter 16 verse 3. तुझे काम सरस्पराच्या आदीन कर आनी तुज्यो येवजण्यो सुफळ जातल्यो. Job chapter 8 verse 7. फुडल्या काळार तूं इतलो समृद्धी जातलो की तुजी आदली स्थिती कांयच न्हय म्हूण तुका दिसतली. John chapter 15 verse 5. वय हांव दाखवाल तुमी फांटे जो कोण म्हजे ते रावता आनी जाचे ते हांव रावता तो यथेस्ट फळ दिता कित्याक म्हजे वेळे तुमी कांयच करूंक शकना. Genesis chapter 26 verse 12 and 13. इसाकान त्या प्रदेशांत बी ओंपले आनी त्याच वर्सा 100 वंट्यांनी ताणें लुवले कित्याक सरस्परान ताचेर आशिर्वाद घाल्लो. ताचे दनदिरवे दीस वेता वेता सडीत आयले आनी तो बोव ग्रेस्त जालो. Jeremiah chapter 30 verse 8. त्या दिसा उलयता तो दळबरसो सरस्पर हांव ताच्या खांद्या वयले झू मोडटलो आनी तांचे बांद तुटयतलो परकी ताका आनीकी गुलाम करचे ना. Jeremiah chapter 29 verse 11. वय तुमचे पासत म्हज्या मनाक कसल्यो येवजण्यो आसात म्हूण हांव खरेंच जाणा. तुमच्या हिता पासत न्हय तुमच्या केस्ते पासत केल्ल्यो येवजण्यो. बरवशान बरयलो फुडार तुमकां दिवच्या पासत केल्ल्यो येवजण्यो. Jeremiah chapter 1 verse 8. तांकां भियेनाका कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवे आसा उलयता तो सरस्पर. Psalm chapter 50 verse 15. आकांताच्या दिसा म्हाका उलो मार तेन्ना हांव तुका निवारतलो आनी तूं म्हाका मान दितलोय. Jeremiah chapter 33 verse 3. म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो तुका कळीत ना ते वर्ते गूट हांव तुका सांगतलो. Jeremiah chapter 1 verse 19. ती सगळी तुजे विरोध झुजतली पूण केदींच तुजेर सैत वरची ना कित्याक तुका निवारूंक हांव तुजे सवे आसा उलयता तो सरस्पर. Psalm chapter 2 verse 8. मुझे लागी माग आनी हांव तुका राष्ट्रा तुजे दायज करून दिता पृथ्वी शेकान शेक तुज्या आदीन करता. Malachi chapter 3 verse 20. पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली. Isaiah chapter 43 verse 2. तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सवे आसतलो न्हंयतल्यान वेशी जाल्यार तो तुका बुडोवच्यो ना उज्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यार तो तुका लासून वेसोनाय उज्याच्यो जिबो तुका भस्म करच्यो ना. Psalm chapter 130. गुंडा येता सरस्परा हांव तुका उलो मारता सोम्या आयक म्हजो ताळो म्हज्या विनवण्याच्या ताळ्याक तुजे कान चीत दिव. आमचे गुन्यांव तूं मनान धरशी जाल्यार सोम्या कोण वाचोवन उरात पूण तुजे लागीं आसा बोगसाणे ह्या पासत लोक तुजी भक्ती करता. सरस्पराचेर हांव विश्वास दवरता म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता. पांत्या काशें रावतल्या पारे घराप्रा चड आत्मो म्हजो सरस्पराक आशेता. पांत्या काशें रावतल्या पारे घराप्रा चड इस्रायल सरस्पराचेर विश्वास दवरूं कित्याक सरस्परा कडेन आसा काकूळट ताचे लागीं आसा तारणाची बर्ती इस्रायलाक तो सोडयतलो सगळ्या ताच्या पातकांतलो. Psalm chapter 51 verse 1 to 3. काकूळट म्हजी कर देवा तुज्या तीर मोगान तुज्या व्हड दयाळेन अपराध म्हजे पुसून काड. म्हज्या गुन्यांवांतलो म्हाका पुर्ती धुवन काड म्हज्या पातकांतलो म्हाका नितळ कर. म्हजे गुन्यांव हांव वळखून घेता म्हजे पाताक आसा सदांच म्हजे मुखार. Psalm chapter 23. सर्वेस्पोर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. पाचव्या सर्वाच्या मैदानाचेर विशय घेवंक तो म्हाका दिता. शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीच्या वाटेन चलयता
हलक्या फलक्या नावसलान तरी कसलेच वायटाक हांव भियेना कित्याक तूं म्हजी सवय आसाय तुजो दांडो आनी तुजे बेत म्हाका धैर्य दितात म्हज्या दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेस्त तूं मांडताय म्हजे माथे तेलान मागताय म्हजे पात्र बरोवन वता सगळ्या म्हज्या जिवितान दया आनी मोग म्हाका खरेंच सांगात दितेली सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदां काल रावतलो Psalm chapter 142 verse 7 बंद कणींतलो म्हाका भायर काड आनी हांव तुज्या नांवाची स्तुती करतलो प्रामाणीक मनीस म्हजे भोंवती एकठांय जातात कित्याक तुवें म्हाका तुजी दया माया दाखयल्याय Isaiah chapter 1 verse 18 येया उलोवन पळोवया म्हणटा सर्वेस्पर तुमची पातकां तांबडी असल्यार ती हिमा बरी धवी जातली ती रक्तवर्णाची असल्यार ती कापसा बरी धवी जातली John chapter 14 verse 27 समाधान तुमचे ते हांव दवरून वेता म्हजे समाधान तुमकां दिता संवसार असले समाधान दिवंक शकना तुमी कंत काडची सोडा तुमी भियोवचें नाका Deuteronomy chapter 28 verse 12 सर्वेस्पर भरपूर दिरव्याने भरलेले आपले आकाशाचे घर उक्ते करतलो तुझ्या भुंयक फावो त्या वेळार पावस दितलो आनी तुमी हाती घेतलेल्या सर कामाचेर आपलो आशीर्वाद घालतलो जायत्या राष्ट्राक तूं रीण दितलोय पूण तुजी कोणाय कडचे रीण घेवचो नाय रोमन chapter 8 verse 31 इतले सकट आमच्या दोळ्या उजीर आसतना आनी आमी कितें म्हणयेत जर देव आमच्या पक्षेन आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा Numbers chapter 6 verse 26 सर्वेस्पर आपले मुखामोळ तुका दाखोव आनी तुका शांती दिव Proverbs chapter 10 verse 22 सर्वेस्पर असो आशीर्वाद ग्रेस काय हाडटा वावृती कांयच वाडोवंक शकना Sirach chapter 11 verse 22 सर्वेस्पर असो आशीर्वाद भक्तिवंत मनशाचे इनाम फावो त्या काळार ताचो बरवसो सुफळ करता Psalm chapter 115 verse 13 सर्वेस्परा भियोन चलतल्यांचेर तो आशीर्वाद घालतलो ल्हानाचेर तशेंच व्हडांचेर आशीर्वाद घालतलो Psalm chapter 100 verse 3 सर्वेस्पर एकलोच देव म्हूण वळखून घेया ताणें आमकां रचल्यात ताच्या अधीन आमी आसा आनी ताच्या पड सर्वच्यो शिळयो Psalm chapter 100 verse 5 कित्याक सर्वेस्पर बरो ससनाक तखता तसो मोग संततीच्या संतती पर्यंताचे विश्वासीपण Psalm chapter 95 verse 7 कित्याक तो आमचो देव आमी ताच्या सर्वची परजा Isaiah chapter 40 verse 29 तकलेल्यांक तो सकत दिता बोळ नतलेल्यांक तो घटाय दिता Jeremiah chapter 30 verse 17 हांव तुका परतून भलायकी दितलो आनी तुजे गाय बरें करतलो उलयता तो सर्वेस्पर